नमस्कार आणि येवकार तुमकां मंथन ह्या कार्यावळींतल्यान आमी तुमच्या मुखार दवरता वेगवेगळ्या विशयांचेर चर्चा. आमचो आयचो टॉपिक आसा पावर आनी इव्हेंट्स आनी ह्या विशयाचेर चर्चा करपाक आमच्या बरोबर आसा इव्हेंट इंडस्ट्रींतले म्हालगडी. पयल्यान पयली आमच्या बरोबर आसा कुणाल सागरकर, ते शुअर जिनियस इव्हेंट्स हाचे प्रोप्रायटर. तशेंच आमच्या बरोबर आसा शैलेश चारी, SMC इव्हेंट्सचे प्रोप्रायटर. आणि आमचे तिसरे म्हालगडी आसा क्लायव्ह सिक्वेरा, डायरेक्टर मिडिया प्रमोशन्स प्रायवेट लिमिटेड. तुमकां तिगांकूय आमच्या कार्यावळीन येवकार. थँक्यू. गोंयान खुबशे इव्हेंट्स जाता, मागीर खुबश्यो पार्टीज जाता म्हणून आमी आयकता. जेन्ना जनरली हांव इव्हेंट म्हणटा तेन्ना आमकां अशें दिसता की बर्थडे पार्टी आनी वेडिंग रिसेप्शन्स किंवा डेस्टिनेशन वेडिंगेक जाता. सो इतलेच करपा खातीर इतल्यो इव्हेंट्स कंपनी आसा. तुमच्यो इव्हेंट कंपनी कितें करता? ॲक्च्युली गोवा ॲक्च्युली एक बरी सुंदर प्लेस आसा. हेजे खातीर पयलीं तितले पर्यटन आसा सगळे गोंयान येवपाक सोदता, कित्याक हांगा भरपूरशे बिचीस आसा, एक भरपूरशे नेचर असो एक सुंदरता आसा की जितले जे भायले जे लोक आसात तांकां गोंयान येवन इव्हेंट करपाचे आसता. सो तेंचे डेस्टिनेशन वेडिंग जावं जे कॉर्पोरेट इव्हेंट जावं ते सदांच तेंचे मेन तेंचे फर्स्ट फोकस आसता गोवा. आनी ते खातीर इव्हेंट इंडस्ट्री जितले कमी आसता सुद्दां तितलेच हे पण गोंयान मोस्टली डेस्टिनेशन वेडिंग खूब प्रकारान जाता. व्हडले व्हडले 5 स्टार हॉटेलान आनी कॉर्पोरेट इव्हेंट्स सुद्दां खूब जातात. प्लस हांगा पार्टीज लायक सनबर्न हांगा येतात आनी व्हडले व्हडले पार्टीज हांगा दे कन्सिडर दीस अ डेस्टिनेशन बिकॉज एवरीथींग इज व्हेरी इजी ओवर हियर बिकॉज पीपल आर व्हेरी नायस अँड पीसफूल. सो व्हेरी इम्पॉर्टंट इज दॅट इव्हेंट्स इंडस्ट्री हांगा खूब बुमींग चालू आसा आनी हेजे भरपूरशे आतां यंगस्टर्स सुद्दां आपले इव्हेंट कंपनी आतां ओपन करून नवे नवे प्रकारान कंपनी ओपन करून आतां येतात. तुमची कंपनी कितें खंयचे इव्हेंट्स हँडल करता? आमी मोस्टली डेस्टिनेशन वेडिंग्स आनी कॉर्पोरेट्स अँड हांव स्पेशलायज आसा मोस्टली इन टू सेलिब्रिटी इव्हेंट्स करपाक. हांव बालाजी टेलिफिल्म्सचे जितले शूटिंग जाताले गोंयांत तेन्ना हांवच पळयतालो. प्लस आतां कॉर्पोरेट मोस्टली आतां सगळे अवॉर्ड शोज जाता हांगा. आतां हांव सोनू सुद्दां वांगडा केला, आतां शिल्पा शेट्टी वांगडा करून येयला. आतां कंगना रनौत आतां 10 ऑगस्टाक म्हणजे बॉम्बे म्हणजे ताजान इव्हेंट आसा बॉम्बे, तो पण हांव फूल अख्खे हांव मॅनेज करता. क्लायंट आसा पण सगळे मॅनेजमेंट आमची कंपनी करता ते. सो हे प्रकारे आमचे सगळे इव्हेंट चालू आसता आनी आमकां असो ऑपॉर्च्युनिटी गोंयान रावून आमचे अशें टॅलंट दाखोवन आमकां आतां इतले फुडाकार आमी गोंयचे भायर वचून आतां आमी इव्हेंट्स करता. ओके. शैलेश बाब, तुमच्या कंपनीच्या थ्रू तुम्ही कसले इव्हेंट्स करतात? आमचे आता SMC इव्हेंट्स आसा. आता तेतून चडशे आमचे कॉर्पोरेट गव्हर्मेंट इव्हेंट्स, गव्हर्मेंटची फंक्शन्स जाता हे सगळे म्हणजे हॉटेलांनी म्हण जावं भायर आउटडोर. तशेंच वेडिंग्सूय करता पूण हॉटेलांनी अशे म्हणजे लोकल वेडिंग्स ना ते चडशे. म्हणजे गोंयांत तसो खूब डिमांड आहा इव्हेंट्स कंपनी. आतां न्यू कंपनीज येता. क्लायव्ह बाब, हाव इज युअर कंपनी? तुमच्या कंपनीच्या थ्रू कसले इव्हेंट्स जाता? आमची कंपनी मिडिया प्रमोशन्स प्रायवेट लिमिटेड. वी आर नियरली अबाउट 30 years ओल्ड कंपनी आनी वी आर स्पेशलायज्ड. आमचो स्ट्रेंथ म्हणटा पळय तो एक्झिबिशनान. वी स्टार्टेड विथ एक्झिबिशन्स अँड वी आर नंबर 1 इन एक्झिबिशन्स in various subjects. We do interiors, we do hospitality, we do property, we do lifestyle, various types of exhibitions and biggest exhibitions in Goa. Besides that, we do government events also. We do promotions for tourism, we do promotions for industry, we do promotions for various departments like women and child, other health departments. Wherever they need our promotions to be done, we do the promotions, whether it is in Goa or outside Goa. We do everywhere and abroad also. So that is our strength of doing various events. Plus corporate events we do in conjunction with our exhibitions. So all corporates participate with us, so they want us to do satellite events for them. So we do that as well throughout the year. तुम्ही तिगूय जाण वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंट्स एकूच आमी जरी म्हणलें की तरी वेगळ्या वेगळ्या इव्हेंट्सांनी तुमी इन्वॉल्वड आसा. आनी गोंय इज अ टुरिस्ट डेस्टिनेशन. गोंयान टुरिस्ट खूब येता. सो टुरिस्टांचो तुमकां खूब फायदो जाता आसतलो इव्हेंट इंडस्ट्रीक न्ही, बिकॉज ते हांगा येतात म्हणून तुमकां ताजो फायदो जाता काय कितें? ऑब्वियसली बिकॉज टुरिस्ट ना जाल्यार एक्चुअली पयलीं तेन्ना कोवीड येयल्ले तेन्ना पयलें टुरिस्ट ना आनी सगळे इव्हेंट सगळे बंद पडलेले. आनी मागीर हळू आनी इट वॉज व्हेरी इम्पॉर्टंट. आफ्टर कोवीड आय सॉ व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग. आमी जसो कोवीडचो फर्स्ट वेव काबार जालो, सेकंड वेव येताना आमी व्हडलो एक 5 दिसाचो इव्हेंट सिदादी गोवान केलो. इट्स अ बीग कॉर्पोरेट इव्हेंट फॉर 5 days
अँड दे केम विथ फूल एन्थुझिझम की बाबा आम्ही येवपाकूच जाय म्हळ्यार तेन्ना वेव आशिल्ले तरी पण ते धाडसीन सगळे अरावंड 300 लोकांचो क्रावड ताजान आमी इव्हेंट केलो 5 दिसां सो दॅट्स द थिंग. सो इज इव्हेंट इंडस्ट्री रिलायबल असं- रिलायंग ऑन टुरिझम काय कशें कितें? Tourism relies on the event industry because events is a part of MICE. You know, the MICE tourism is a major part of business generation for tourism. So if you see every hotel without events, nothing. The hotel doesn't function much. They are not dependent only on walk-ins or holiday makers and come and stay families and all. They are more dependent on events. Their banquet hall and their conference hall is specifically built only for business generation, and that is events. Casinos are functioning with events, with the flavor of events. So events is a backbone of the tourism industry, if you see, and to drive MICE tourism, because everything comes in that. Wedding comes in, corporate events come in, the celebrity event come in, the EDMs or whatever you call it, right from mega to small events. Today, even Goa, if you see, even 50th birthdays are celebrated by families, by reunions from all over the world. People come, and Goa is the destination. तशें वेरीड इव्हेंट्स जाता गोंयांत. सो इट्स अ वेरी गुड थिंग फॉर टुरिझम इंडस्ट्री, एंड टुरिझम शुड नॉट इग्नोर इव्हेंट्स एज दे शुड रेकग्नाइज इट एज अ व्हेरी इम्पॉर्टंट पार्ट ऑफ टुरिझम. सो हे जे इव्हेंट्साच्या थ्रू तुमी म्हणटा जनरेशन जाता, टुरिझमाकूय सपोर्ट जाता, इतले जर इन्कम जनरेट जाता जाल्यार आमच्या गोंयांत खुबशे यूथ आसा जांकां जॉब्स ना. सो तुमी इव्हेंट कंपनीज गोंयकारांक कित्याक हे जॉब ऑपॉर्च्युनिटीज दिनात? ना असे काय ना जॉब म्हणजे खूप असतात. आमचे कंपनीत खूपशे लोक येतात. ग्राफीक डिझायनिंग जे लागता आमकां पयलीं आमी केन्ना आमी कॉर्पोरेट इव्हेंट समज करता पळय हांव डेस्टिनेशन वेडिंग करता आमकां पयलीं प्रेझेंटेशन करप पडटा, 3D मॉडेलिंग करप पडटा. ते खातीर वेगळे वेगळे आमचे प्रकारचे लोक कामाक आसतात. जशे की 3D डिझायनर जावं, मागीर आमचो एक मॅनेजमेंटाक कोण तरी एकटो मनीस आसता, केन्ना प्रोडक्शन चालू आसा तो सगळे पळयता. सो ऑपॉर्च्युनिटीज खूब आसात आनी खुबशे इंटर्न सुद्दां आमचे कडेन काम करतात. तशें काय ना की ऑपॉर्च्युनिटी भरपूर आसा. फक्त इतलें आसा की लोक हांगचे कितें करता की गोंयकार पयलीं वचून भायर वचपाक सोदता. तेच मातशें प्रॉब्लम जाता की पयलीं ते म्हणटा की जशें आमचे एज्युकेशन जालें दे गो फर्स्ट टू बेंगलोर ऑर पुणे. सो दे स्टार्ट सर्चिंग देर. बट हियर स्टील देर आर सम पीपल हू आर वर्किंग विथ अस. देर इज अ ऑपॉर्च्युनिटी फॉर द यूथ. इज इट इझी टू खूब हें आसा चान्सीस इव्हेंट लायनीन सगळे हितून. पूण मातशें आमचे गोंयकार कमी येवपाक सोदता. म्हणजे कित्या तितकें खातीर? काम करपाक नाका. इव्हेंट लायन म्हणजे इतकी इझी ना की विथीन 24 hours तुका ते प्रोडक्शनूय करपाक जाय आनी ते परत काडून ते क्लियरूय करून दिवपाक जाय. म्हणजे ते 24 hours काम करपाक नाका. हो मेन हें आसा. तेका लागून हे आमकां दुसरे जे लेबर्स हे ते घेवचे पडटा पळय ते तेका लागून की गोंयकार फुडें येवंक सोदिना. तुमचें म्हणणें की गोंयकार चड सुशेगाद जाला ताका चड सुशेगाद न्ही, सुशेगाद पूण एक मेंटॅलिटी अजून जावंक ना तशी काम करपाची. इव्हेंट्सान काम करपाची मोस्टली तांकां 8 hours शिफ्ट प्रमाणे ते तशें चिंतता की 8 वरां जाली की मागीर हांव घरा वयतलो अशें दॅट्स द थिंग. पण आमच्या फिल्डान अशें जावंक शकना. इट इज इम्पॉसिबल की आयज आमी प्रोडक्शन केलें इमिजिएटली आमकां सेटअप तेजें म्हटलें सिलेक्शन केलें इमिजिएटली सेटअप करपाक पडटा. भरपूर काम आसता आनी सडनली तो क्लायंट मदीं जाता म्हणटा की आपले चेंज करपाक जाय. तेन्ना आमची अशें आसता की आमी खंयच्यान तरी प्रिंटर वालो सुद्दां बंद आसता ताका आमी रातचो उठयता. सो तसलें प्रकरण जाता. क्लायंट केन्नाय येता बिकॉज वी आर द तांकां दिसता की वी आर द मॅजिकल पावर्स इन इव्हेंट मॅनेजमेंट म्हणजे मॅजिक पावर म्हणून ते सगळें तुजे कडेन आसा म्हणून तुज्या हातीन सगळें गोंयकार जॉईन जाता. आमी इंटरव्यू करता पळय तेन्ना खूब गोंयकार येता इव्हेंट कंपनी म्हणून खूब. बट दे हॅव अ डिफरंट नोशन अबाउट द इव्हेंट कंपनी. दे फील इव्हेंट मिन्स ग्लॅमर जे फक्त बरें म्युजीक वाजोवप आनी बरें एन्जॉय करप. सो दे थिंक दॅट इट्स अ एन्जॉयबल पोस्ट ऑर पोस्टिंग. बट वेन दे एक्चुली गेट टू द फील्ड ताका गमन येता की त्रास खूब पडटा म्हणून. कित्याक केन्नाय जेवण टायमार मेळना, हिंगा धांवचें पडटा, वतान रावचें पडटा, ऑर कितें करचें पडटा सगळें कॉर्डिनेशन करचें पडटा, तातूंत फायरींग घेवची पडटा. सो तेन्ना कितें जाता की तांकां दिसता की आमी चिंतलेलें दुसरेच भाशेन बट आमकां वेगळेंच हिंगा सगळें प्रेशर स्ट्रेस सुबेज आहा, न्हीद ना हें ना तें ना. सो ते मागीर हळू
कशी करांक सोदता ते तो गॅप फील कोण करता आमचे मायग्रंट लेबर हू आर रेडी टू गीव 24 hours स्टँड बाय विदाउट एनी कंप्लेन्स विदाउट एनी रिक्वायरमेंट्स कांयच ना. आता इवन आता कॉलेजीची भुरगीं आसा पळय त्या कॉर्डिनेशनाक ती भुरगीं येवपाक तयार आहा की ती फक्त ते तितको इव्हेंटा पुरतेच काम करपाचें न्ही जस्ट कॉर्डिनेशनाक उबो राव हें दी तें करपाक तयार आहा गोंयकार ते आमच्यान कितें तसो हें मेळटा न्ही पे मेळटा तसो कॉलेजी भुरगीं ऑलमोस्ट तेच करता आफ्टर कॉलेज इव्हेंट्साक येता. सो गोंयकार बेसिकली मुकादम जावन काम करपाक रेडी असता पण ते ऑन द ग्राउंड रुटार सेटअप करपाक म्हटलें ते सेटअप करपाक इतले कमिटमेंट अँड फ्रॉम स्टार्ट टील दी एंड रावप म्हणजे बरें ओके दीस इव्हेंट आय विल टेक पेशन्स अँड स्टार्ट टील दी एंड करून दाखयतलो हांव आय विल प्रूव माय सेल्फ अशें ना तांचे हातून मातशें देर आर फ्यू हू डू इट ऑफकोर्स नॉट आसा ना अशें न्ही ना अशें ना बट द नंबर्स आर लेस which are not enough for the industry. सो तुमकां जर म्हणजे गोंयकार हांगासर आतां हे जर ऑपॉर्च्युनिटीज घेयना मागीर भायले लोक येवन घेतात सो तुमी खंय तरी भायरूय गोंया भायरूय वचून इव्हेंट्स करतात सो वीच इज इजियर गोंयान इव्हेंट करप इजियर काय दुसरे कडेन खंय तरी वचून इव्हेंट करप इजियर आसा. आतां म्हाजे हिसपान आतां हांव खुबशे आतां भायर इव्हेंट केला बॉम्बे जावं नाल्यार महाबळेश्वर खंय जावं थंयचे जे काम करपाचे जे हे आसा एकदां तांकां दिलें न्ही then you just have to just relax yes ना क्लायन म्हटलें की you just have to relax everything they will do and you don't have to worry at all you just have to back up but सगळे फायन ट्युनान जाता सो डेडिकेशन खूब आसा and it is very easy there working over there. So hire and fire is the policy. So first day you go you hire 40 second day I want only 20 you hire 10 or 20 so that's the policy there but there is see what happened we have to understand the demographics of from Goa to other states. If you talk about Bombay is a huge metropolitan. There is so much of work and so much of demand that there is competition for labor also. Okay. So that's where the catch is. He's worried about his job. If at all I'm taken for a job, even if it's a daily wage, he said I have to see that I get an extension or I remain here for till for another day because tomorrow I don't know whether I'll get another job. But in Goa it's not like that. Goa there's a shortfall. And the demand also is not that big. So, it's a struggle in Goa. So, that's where the problem lies. So, we have to understand the whole quantum of demand supply between the cities. इव्हेंट्स वेन यू से इव्हेंट्स म्हणटकच खुबश्यो गजाली येता म्हणजे सेटअप येता म्हण प्रोडक्शन पोस्ट प्रोडक्शन खूप वेगळे वेगळे येता जंय ह्युमन रिसोर्सूय येता पण बेजीक आतां आज कसले इव्हेंट पयलीं कशें आशिल्ले सो मच ऑफ लायट्स आनी आतां प्रत्येक इव्हेंटाक वन कंपल्शन इज LED वॉल आसता फाटल्यान वीच रिक्वायर्स अ लॉट ऑफ पावर सो जर हॉटेलान आसा जाल्यार इट इज इजी यू गेट अ कनेक्शन फ्रॉम द हॉटेल. ना तशें कांय ना बिकॉज हॉटेल नॉर्मली 5 kV पर्यंत सप्लाय दिता आनी आमचे सेटअप इतले व्हडले आसता की तांकां पावर सप्लाय फॉर LED जावं लायट जावं सावंड जावं आमी 2 जनरेटर यूज करता स्पेशली एक जनरेटर फक्त LED वॉलाकूच दिता आनी दुसरो जनरेटर फक्त LED लायट्साक आनी सावंडाकूच दिता सो दॅट इज नो फ्लक्च्युएशन देर सो आनी प्लस आमकां इव्हेंट करचे पयलीं सुद्दां आमकां पयलीं टेस्टींग करपाक जनरेटर जाय आसता सो अख्खे जनरेटर इज अ हार्ट ऑफ द इव्हेंट्साची ओके तो पावर ना जाल्यार इव्हेंट चालू जावचो ना. पण खुबश्या हॉटेलांक अनइंटरप्टेड पावर आसता आनी तांचो स्वताचो जनरेटर आसता तो इनफ जायना तुमकां आय मीन यू हॅव टू कंपल्सरीली हॅव. What happens hotel doesn't take the responsibility to the event ha see power is a raw material so raw material ताणें दिवप आनी तांचेर कितें तरी मागीर बोगलांड घेवप ते घेवपाक सोदना घेवपाक सोदना तुजें फाल्यां तुजें इक्विपमेंट जवळ कितें जालो जाल्यार मागीर ब्लो अप जालो कितें जालो फ्लक्च्युएशन ड्यू टू फ्लक्च्युएशन ऑर ड्यू टू पावर सप्लाय शॉर्टेज ऑर ड्यू टू ट्रिपिंग दे डोंट टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी सो ते म्हणटात तुमीच जनरेटर हाडा. तेंचो जनरेटर मोस्टली बाउंड इज ओनली फॉर देअर रूम्स टू रन देअर रूम्स सो आमी आउटसोर्स करून आमचे इव्हेंट्स असतात सो वी हॅव टू गेट कंपल्सरी जनरेटर फ्रॉम आउटसाइड. पण दिस ॲड्स ऑन टू द कॉस्ट न्ही खूप बिकॉज जनरेटर हायर केलोच म्हणून जाल्यार परत तातून हे कनेक्शन घेतल्यार कनेक्शन आनी जर तो जनरेटराचो जर कॉस्ट पळयत जाल्यार खूब डिफरन्स आहा. कनेक्शन घेतल्यार म्हाका दिसता 1000-2000 तुजे अख्खो इव्हेंट जातलो पूण तेच 2000 हांगा तुका 30-40,000 पे करपाक जाय. कनेक्शन जर घेतले इवन 3 फेस लायन सुद्दां जाल्यार सुद्दां ते थोडे हितून जातलें
3-4 हजार पूण हांगा तुका 20-30-40 हजार रुपया फक्त जनरेटराकूच जाय म्हणजे ते कंपॅरिजन जायत ना ते कंप्लिटली डिफरंटूच आहा बिकॉज खुबशा वेळा आयकता जेन्ना स्पेशली इव्हेंट्स किंवा असे प्रोग्राम्स असतात तेन्ना जनरेटर कित्याक यूज करता तर दे आर नॉट रिलायज जावं शकना जे लायन येता केन्ना ट्रीप जाता पण 1-2 मिनटाक गेल्यार व्हडलो कितें फरक पडटा ना पण आमकां व्हडलो फरक पडटा. भरपूर फरक पडटा. अख्खो सेटअप परत स्टार्ट जावपाक ताका 10-20 मिनटां लागतली तुजी लायट एक समजा हाफ मिनटान येयली ओके जाल्यार सुद्दां पण आमचो सेटअप उबो परत जावन परत चालू जावपाक ताका लागतले होल मोमेंटम ऑफ द इव्हेंट ड्रॉप्स टोटल वयता न्ही एक मूडच वयता कित्याक ऑडियन्स आतां सपोज देज अ स्टेज शो आनी अशें जाता जायना न्ही इवन जनरेटराचेर जाता अशें केन्ना केन्ना कितें समजा कितें जालो प्रॉब्लम जाल्यार जाता अशें पूण नॉर्मली जायना केन्ना चुकून ते मागीर सो फक्त सेफ्टी म्हणून तुम्ही जनरेटर्स यूज सेफ्टी न्ही म्हणजे कंप्लिटली रिलायबल तेजेर आहा जनरेटराचेर See, if you take तो एक- power connection घेतल्यार it's unreliable. It's interrupted. You can expect interruptions. Secondly, it's unstable, fluctuation. फ्लक्च्युएशन Third is you don't know whether it will trip or due to overload or whatever. So what you do is generator. You can set the frequency. You can have uninterrupted without any problem. You can divide the power exactly for whatever you want, and it's all in your control. So without any interruption, the event can happen from start till the end without any, and that's what happens in Goa. No event is run on On light. power supply because even if you have power supply, you need to have a backup generator. So what's the point in having both? Taking it. Might as well have only one, which you're completely in control with. So that's the whole philosophy behind it. आणि इवन हे आता सगळे साऊंड सिस्टम येते ते खूप कॉस्टली असता आता एलईडी वॉल येते सगळं आता डायरेक्ट पॉवराचेर जर समजा कितें फ्लक्च्युएट जालें तेजे जर जळो ती रिस्क कोण घेतलो It's very expensive. एक्सपेन्सिव्ह न्ही तुझ्या इव्हेंटाचो कॉस्ट खंय सगळ्यात 1 लाख 2 लाख आणि तेजो एलईडीचो कॉस्ट खंय 25 लाख आणि जर कितें जालें जाल्यार मागीर कोण जबाबदार आहा? इमॅजिन करा की तो एक इट इज अ लाईव्ह शो आता नरेंद्र मोदी एक भाशण करता कन्सिडर येतली व्हडली सभान सडनली फ्लक्च्युएट जावन लायट बंद पडली समज जनरेटर ना जाल्यार कितें जातलें तुमी चिंतात कोणाचें कितें जातलें खबर आसा ना अशें जाला जावना न्ही जालाय बीन अशें So, इवन व्हडले एक इव्हेंट मिनिट और 10 Yeah, yeah, सेकंड्स 10 seconds. आता he is in his space of talking. 1 सेकंड ट्रिपूच 1 सेकंडान जालो तुजे 20 मिनिट्स गेली आमचो पीएम केन्ना उलयता की ही इज इन पेस सडनली तो तक्कून लायट गेली वॉट विल बी द No, सिच्युएशन and mostly all these events, high profile events, are telecasted, live telecast. लायव्ह टेलिकास्ट It's all live. तू स्टॉपूय करपाक So you शकना can't take risk. Absolutely can't take risk. पण आज आमी पळयता न्ही की खुबशे एवरीवेर गव्हर्मेंट इज प्रमोटींग यू नो सस्टेनेबल थिंग्स लायक इलेक्ट्रीक व्हेकल्स दे आर प्रमोटींग पोल्युशन कमी जावचें खंय तरी फ्युचर जनरेशन्स आसा तांचेर स्ट्रेन येवचो न्ही म्हणून बट जर इव्हेंट इंडस्ट्री वीच इज ग्रोईंग ह्यूज कित्याक आज पळोवपाक गेल्यार आमी व्हेरी रेअरली पीपल हॅव फंक्शन्स एट देअर होम इवन स्मॉलेस्ट ऑफ अ फंक्शन लायक Right बेबी now, शावर almost all एवरीथिंग इज हॅपनिंग आउटसाइड सो ह्या एव्हर ग्रोईंग इंडस्ट्रीन समज जर कंटिन्युअस आमी जनरेशन इट्स टू मच ऑफ अ लोड ऑन एनवायरमेंट Yes. सो इज देर एनी अदर ऑप्शन लायक आमी सगळ्याक म्हणटा सोलर पॅनल लाया और अशें कितें तरी ऑप्शन आसा ग्रीन At सोल्युशन least I don't see a green solution to events. आता सध्या तरी Events-आक तरी ना. हय कित्याक तितलो पावर जो आमकां लागता तो तेजेर करपाकूच शकना. शकत ना आमी ते It आणि is बॅटरी impossible. बॅकअप कितके बेटर येतले पॉसिबलूच ना न्ही ते आता ते नॉर्मली आता थोडे फ्लॅक्साचे सुद्धा आमी आता कपड्याचे यूज करतात ते आता आमी एनवायरमेंट आता फ्रेंडली जाले नॉर्मली फ्लेक्स असतात पळय फ्लेक्स पॅनल क्लॉथ फ्लेक्स असतात मोस्टली Now एव्हरीवन you, इज प्रिफरिंग क्लॉथ म्हणजे जाता डिफरन्सेस कर्नाटकान स्टार्ट तरी जाला इव्हेंट कंपनी तर फूल क्लॉथूच यूज करतात प्लास्टीक यूज करना सो थोडी फुडें एखादें फुडें option आमी येवंक शकता. गोंयांत सुद्धा आमी चिंतता की हेजे क्लॉथाचेच यूज करपाचे म्हारग असतात पण इट इज व्हेरी गुड या बट म्हणजे एनवायरमेंटाक Environment डॅमेज जास्त. जायना It's one step. Yeah. तो एक 1 स्टेप जाला म्हणजे सेकंड मागीर येतून येवंक शकता कितें फुडें पूण खंय सध्या तरी ना खंय तरी समज जर अनइंटरप्टेड गॅरंटीड पॉवर लायन आयली जाल्यार मे बी वी कॅन स्कीप यूज Yes. ऑफ हय, विचार करपाक शकता करेक्ट नक्कीच 100%. दॅट इज पॉसिबल इट इज Yeah, पॉसिबल right now you can't rely on power. कितें power Department for- power. हय Once for my event, I had taken power, but the amount of strain and stress we had to go through for taking that power connection. One is the formalities, and another thing is खूप असं. follow up, and another thing is deposit, and the unit rate is double the commercial rate, double because it's considered Double as a temporary connection.
Okay. So we went through so much of stress and strain to get that connection, and finally that deposit that we had paid around 35,000 or 40,000 rupees was adjusted towards our consumption. Okay. Because consumption was so much, they had to bring a meter and fix. So instead of going through all that, and plus we had to have a standby generator. That was at the beginning, somewhere around 20-25 years back. From that day, we decided never to hire get Go for power electric. connection, Power connection. because it doesn't make sense at all. Because you have to have a backup generator anyway. We thought we would save, but we didn't end up saving. So because of that, आणि ते फॉर्मॅलिटी करपाक खूप प्रोसिजर आहा तेका चड procedure. फॉर्म भर तेजी हेजू सायन हाड ते Drawing board. टेस्ट रिपोर्ट हाड आनी कितें तितलो time आमकां event हें आसना. सगळें करता म्हणसर एका दिसाच्या इव्हेंटाक हें इतकें सगळें करपाक गेल्यार हांगा इव्हेंटूच उरतलो ते सगळें त्यापेक्षा प्रत्येक event वेगळ्या वेगळ्या एक जाग्यार जनरेटराक तेका आपयलो लायले कनेक्शन स्टार्ट इट इज इजियर It is easier. फिजिबल Yes, आणि yes. फायनान्शियली सुद्धा Yeah, मोर तुमकां बरें Financially, दोन्ही कम्पेर्ड आसा. टू ये आतां हांगा एक 15,000 जनरेटर जाय तीच पावर घेवपाक थंय 30,000 तुका डेपॉझिट भरपाक जाय ते मागीर बील येतले तेन्ना तुका मेळटले पयशे ह्यो सगळे गजाली आहा न्ही खंय तरी हाजेरूय खंय तरी काम जावपाक जाय. इट हॅज टू बी मेड इजियर सो दॅट Right. इव्हेंट्स कॅन इजिली टेक दीस कनेक्शन्स एज अँड फार तांकां जशें गरज पडटा they ते have to प्रमाणे make यूज it more easy or friendly or one window operation or something like System that. like Because now if you see, even for preparation of the event, if at all we are on the ground, if at all we are in the hotel, it's okay because we get to test our lights and all, we can use it and to operate the whole night. आमकां काम करूंक लायट बेसीक लायट आसा, बट आमी सो ग्रावंडार तो काम करता. ग्रावंडार आमकां जनरेटर आख्खी रात चलोवचो पडटा. 2-3 दीस जर प्रोडक्शन आसा 2-3 दीस Yeah. जनरेटर चालू Because we have exhibitions for 4 days. 4 days we have to run the generator throughout the night because there are refrigerators. Some stalls have got refrigerators. There is food inside, so we have to run throughout the night. Security light has to be there because otherwise everything becomes darkness. It becomes a security problem. And basic light for making it workable. So 24-hour generator one is fixed, running throughout the night. So if government could step in and say, okay, we'll give you working light and security light, it will be a great relief for events. So this is one small step if at all the government would come in and subsidize the rate, of course, obviously. for the commercial use. For commercial use means to say that, okay, we'll give you only this much for depending on the magnitude of the event. But तुमकां आमी इतले दिता, इतले KVA दिता जालें. So you all use it so that you don't run the generator and have pollution which is running throughout the night. करेक्ट. ॲज वी आर अप्रोचिंग दी क्लोजिंग न्ही तुमच्या तिगां कडल्यान एक हे की आतां आमी इतले डिस्कस केले तातूंत आमकां खंय तरी कळटा की यूथ आमच्या गोंयकारां खातीर तुमचे कडल्यान मेसेज कितें काय म्हणून बिकॉज वी सी दीस एवर ग्रोईंग इंडस्ट्री इज ऑल्सो स्लोली गोइंग टू ग्रो इन गोवा. खुबशे इव्हेंट्स जावपाचे आसा, खुबश्यो गजाली घडपाच्यो आसा आनी खुबशे भुरगे अजुनी अनएम्प्लॉयड बसल्या. तांच्या खातीर एक योर हे सजेशन कितें आसतलें तुमचें? सजेशन काय ना एक्चुअली ऑब्वियसली जितले यूथ आसा सो इट इज सी पयलीं म्हणल्यार पयली पॅशन्स आसपाक जाय ते इव्हेंट इंडस्ट्री वचपाक. तेका पयलीं कळपाक जाय की इव्हेंट इंडस्ट्री कितें. इट इज नॉट ओन्ली जस्ट अबाउट ग्लॅमर अशें पयलीं म्हटल्यार आसा. इट्स नॉट ओन्ली ग्लॅमर, इट इज अ डे एंड नायट वर्क. if they have in it, they can easily enter in this field and it's a big scope. तुम्ही स्वतः सुद्धा मागे इव्हेंट कंपनी ओपन करू शकता. मातशी नॉलेज येयल्याकूच आतां आजकाल हेच तेच चालू आसा. आतां एक 5-2-3 वर्सां काम करता, स्वता आपली इव्हेंट कंपनी ओपन करून चालू करता धंदे. ऑपॉर्च्युनिटी सगळ्यांक आसा भुरग्यांक, पूण तेंच्यांनी ते म्हणजे सारके मनाक लावन येयत जाल्यार खूब चान्सीस आसा फिल्डान. आनी फुडें मागीर आपली कंपनी स्टार्ट करपाक म्हण ते करतात पूण करपाकूय मेळटा न्ही. म्हणजे अशें ना की गव्हर्मेंट जॉबा फाटल्यानूच वचपाक जाय. आनी हेतून कितें पयशे आसा, अशें ना की बाबा तुका कांय ना. इव्हेंट लायनीन पयशे आसा पूण ते तुका तुजें काम करपाचें हें आसपाक जाय तुका. म्हणजे तितको तूं आपूण बाबा त्रास काडटलो तितके तुका मेळटले. हें जर मनान धरी जाल्यार गोंयकारांक खूब ऑपॉर्च्युनिटी आहा. What I would say is youthang खूब scope ha and they have to specialize in something. That will be social media, digital marketing, production, designing, 3D designing, or supervision, coordination. There are so many factors for events. There's not only just an event on the stage or something. There's too many specialized jobs. If our youth in Goa specializes in even one, they can focus only on that, and they have scope.
they can demand their price because they are going to be good, if at all they give enough of focus on it. So I request them to not to say event is the whole event. You be part of it, but be specialized, be focused, and you can command your price. आयच्या ह्या चर्चेंतल्यान आमकां कळून येता की कितलो स्कोप आसा, कितले जॉब्स अवेलेबल आसा आनी इव्हेंट्सान जी इंडस्ट्री वाडत आसा टुरिजमा पेक्षा खंय तरी ती फुडें व्हडली जावं शकता. तातूंत खुबशे जॉब्स आसा. तुमी प्रत्येकान जर स्कील आपली डेव्हलप केली आनी काम करपाचें पॅशन घेत जाल्यार तांकां बरे जॉब्स आनी बरे पयशे मेळूं शकता. तशेंच खुबशे सिंगल विंडो जर गव्हर्मेंटान केली आनी समज जर पावर कंटिन्युअस सप्लाय तांकां मेळत जाल्यारूय इव्हेंट्स वील बी इजियर टू कंडक्ट. तुमकां तिगांकूय हांव देव बरें करूं म्हणटा. तुमी आजच्या कार्यावळीन आयले आनी चर्चा केली. आयचो एपिसोड हांगाच सोंपता. परत मेळुया फुडल्या मंथन एपिसोडान. तो मेरेन पळयत रावात प्रुडंट.